तुझो मोग करता सोमिया, तुझो मोग करता धनिया। Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
स्तुति दाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी मन मानून घेता तुका स्तुति गाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया बाबा भिन्न आम्ही आमच्या आज जोडया आणि मुखले दोन घंटे हा तुमच्या संगता आमच्या समकरासच्या जिजूक आराधन करूंक मागणे करूंक कुमो करता आमकांस आमी जेजूच्या पांयांतळ समर्पण दिव्या येदोळ मनसर हांगासर आमच्या बाबा भयणींनी ह्या जागांनी धार्मिकांनी विविध इराद्या खातीर मागणी भेटयल्या आनी सर्व मागणी जेजून स्विकार केल्या जेजू ह्या संवसारी येवन हर एकल्यांक भेटलो साबार पिडेस्त साबार गरजेवंतां ताचे सरशीन वचून बरेंपण घेवन फाटी आयल्या आस्तोसो जेजू नजरेतांतलो आमकां भेटच्याक ह्या गुड्यार ह्या देव टेंपलांत ह्या सक्रमेंतांत हजर आसा आनी आमी भागी ह्या जेजू सांगता वेळ करसूंक जेजूचो थाळो आयकूंक जेजूचो मोग स्विकार करूंक आनी आमचे ते आसलो मोग वांटून घेवंक वो एक वर्त वेळ बाबा पेन्नो आनी ह्या दोन घंट्याच्या आराधना वेळार विशेश रितीन आमी मागतले हांव आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या प्रायवंता पासून आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या वडिलां पासून उडासचो बरा वडिलां जावन आसात देवाची प्रतिरुपां तांची उतरां जानवेन भरल्यान तांणी दिवचे इशारे ते आमकां बऱ्या वाटेक करून पायता तांणी आमची जतन घेतल्या जे कितें विवी सक्रमेंतांनी तांणी बास्त येवन जबाबदारी घेतिल्ली ती जबाबदारी आमच्या हर एकल्याच्या जिनेन ती पाळून आयल्या आज आमी हे संवसारी विविधतेनी भरल्या विविध सत्तेन आमी भरून आसा शिकप आमी जोडला आमच्या सुकुटुंबांत आमी जियोन आसा हाका देवान जाय पुरती कृपा आमच्या आवय बापायचेर आमच्या मालगड्याचेर आमच्या वडिलांचेर तांणी देवान दिल्या आजुनी आमची पवित्र सभा बळवंत आसा पवित्र आसा ह्या पवित्र सभेंत भवार्थ जिवो आसा घट आसा जाल्यार विशेष पात्र आसा आमच्या वडिलांचो ताजे कडेन बाबा भिन्नो आमी आतां हें बसोन आराधन करूंक येच्या पयलें एक गडी भर आमचे हात उबारया आमच्या आवय बापायचो उगडास काडया जावं परो ती मरोवन पावल्या जावं परो आमच्या संगता नात जावं परो थोड्यांचे आवय बापूय आसरेंतात थोड्यांचे आवय बापूय आस्पत्रेंतात थोड्यांचे आवय बापूय कश्टारात थोड्यांचे आवय बापूय खंय आसात म्हणलें कळलीत ना हरी एकले दोळे दापोवन आमचे हात उबार जेजूक समर्पण दिवया तांकां जेजू ही तुजी भुरगीं हांगासर तुका आराधन करता आसतना आज तांच्या वडिलांक मालगड्यांक उगडास काण ती समर्पण दिता आमी हर एकले तुका समर्पण दिता आज आमी हांगासर आयल्या
आमच्या काळजांनी मोन घेवन, आमच्या काळजांत दूख आसा जावंक पुरो. थोडे आवय बापायन आमकां दूख येयलां जावंक पुरो. आस्ती बदकांत जाय परतो वांटो दिवना जावंक पुरो. अशें पुराय चिंतप दवरून आज हांगासर आयल्यार जेजू, आज आमकां तूं बक्षी, आज आमच्या बालगड्यांक तूं बक्षी, आज आमकां जाय करमोग, तो करमोग तूं आमकां फावो कर. अर्घां जेजू, भोगळां जेजू, स्तुती जेजू. सर्व आमी बसया. आमची दिश्ट ह्या भोवपवीत आलतारी रासच्या जेजूचेर आमी कोसोव्या. मुकलो वो वेळ जेजू सांगाता करसीत आसतना जेजू लागीं सांग्या, जेजू आमी आयल्या तुजे सर्शेन, दी आमकां कृपा तुजी. राया तुका मेळूंक आमी आयल्या, जेजू बऱ्या गवळ्या, तुजो सांगात आमकां जाय. बाबा भयणो, मुकलो थोडो वेळ अर्घ्या स्तुती जावन आमी करसुव्या. वो अर्थो वेळ आमच्या जिनेंत आमी विसरूंक नजो तसलो तो वेळ. जेजूच्या मोगान, जेजूच्या सांगातपणान वेळ करसितना आमकां हे संवसारी राठावळे विसरून वेतात. कित्याक ताचे ते आसा भद्रती, ताचे ते आसा संतोश. तो मात्र आमकां समजता, तो मात्र आमच्या हर एका समस्यां परिहार दिता. ते जेजू लागीं सांग्या, तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदां, तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या. पानसुंको 354 काड्यां 354. आनी जेजू लागीं आमी सांग्या, म्हज्या आवय बापायक हांव घेवंक येवना, तांकां चलोवंक जायना, तांकां कुडीक त्राण आसतना ती आयल्यान जेजू. आज हांव तांचे विनोवणी घेवन आयलां, तांचे तेसांव घेवन आयलां. जेजू आज हांव आयलां म्हजें कुटुंब घेवन, जेजू आज हांव आयलां म्हजें कश्ट घेवन, जेजू आज हांव आयलां म्हज्या देशा खातीर मागूंक. पलेच्या दिसा एलीस हांव आसा, बरें मुख एलीस आय जेजू. तुका हे संवसारी भियें भिरांत नासतना परगट करूंक आमकां भद्रती दिवचे मनीस साय, मुखेली साय. वो इरादो दवर न्हू आमी आयल्या हांव जेजू लागीं आमी सांग्या. तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या, तुझे लागीं आयल्या ये सोम्या. कृपे सागोरा
दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे पे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा दर्शन दे कुरुपे सागोरा कुरुपे सागोरा दर्शन दे तुझे लागी आया ये सोमिया तुझे लागी आया ये सोमिया महिमानी स्तुति तुका सां सदा महिमानी स्तुति तुका सां सदा महिमानी स्तुति तुका जाऊ सदा तुझे लागी आया ये सोम्या तुझे लागी आया ये सोम्या या सर्गींचा दर्शन दे राया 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 दर्शन दे राया सर्गींचा दर्शन दे राया सर्गींचा दर्शन दे राया सर्गींचा दर्शन दे सर्गींचा दर्शन दे राया सर्गी दर्शन दे आया सर्गींचा दर्शन दे राया सर्गींचा दर्शन दे राया सर्गींचा दर्शन दे तुझे लागी आया ये सोम्या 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 तुझे लागी मुगच्चनो पर्ण सोल्यांत जोब पत्रियार्क अच्छा पुस्तकांत अवस्वर बारा वाक्य बारा सांगता प्रायवंत कडे आसा जानवाय उतर प्रायाच्या कडे आसा समजोनी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक घडी बरो
हें वाक्यम इनियाळिया प्रायवंत कडे आसा सनवाय मलगडे ते आसा समजोनी ही जानवाय आमी खंय दवरल्या बाबा भयणीनो आमच्या घरांत आसल्या कोनशान दवरल्या गी आमच्या घरांत कुटुंबांत कोनशान ती जागो दिनासतना आसऱ्यान दवरल्या गी पवित्र पुस्तक सांगता प्रायवंत ते आसा जानवाय उतर प्रायाच्या बाबा भयणी ते आसा समजोनी जेजू आज म्हजे थंय समजोनी उणें जाल्या आज म्हजे थंय सोसनीकाय उणें जाल्या तुवें म्हज्या कुटुंबांत दिल्ली हांवें ती वापरिनासतना बाबा भयणीनो आज आमच्या कुटुंबांनी मलगडी आसा जाल्यार ती जावनासत आमचें वर्तन दायज खंयच्या कुटुंबांत आमची मालगडी आब व्हडली माय आवय बापूय आसात त्या घरांत देवाचें हाजरपण विशेश रितीन आमी भोगतांव अर्घां दिवया आमी आमच्या मालगड्या पासून अर्घां तुका सोम्या जेजू फिरगस कुटुंबांत मालगड्यांक तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमकां बरी आवय बापूय फावो केल्ल्या पासून तांकां तुवें येदळ म्हणून राखून व्हेल्ल्या पासून तांची जतन घेवंक आमकां बरें मोन दिल्ल्या पासून तांची जतन घेवंक आमकां बरें मोन केल्ल्या खातीर अर्घां जेजू उगडाप जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू बाबा भयणीनो हें दायज आमी सांबाळूंक जाय आमच्या मलगड्यांक उतर प्रायर जाय आमचो बरो सांगात आमच्या मलगड्यांक जाय तांच्या उतर प्रायर नितळ मोग इल्लोसो नितळ नीस आनी पेज आधुनीक आमची भुरगीं विचारतात पिझ्झा बर्गर पूण आमची मलगडी तोंडान ना दांत नातुल्ली कातीचेर मिरयो पडुल्ली आमचे आवय बापूय सारतात म्हाकेलो नीज आनी पेज दिपता नीज आनी पेज तितलें दिवंकी आमकां आस्थांक ना गी हांगासर आसले आमकां बगोंक पुरो हांव नीज पेज न्ही शीत दिता पूण आमच्या बवारे बाबा भयणीनो आश्रमांनी अनाथ आश्रमांनी पळोवंक गेल्यार आमच्या आवय बापायचें दूख पळयत आसतना मस्तो बेजार जाता त्या देखून जेजू आज बुजयता असल्या मलगड्यांक नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूची उतरां बाबा भयणीनो नितळ मन आमचें तें आसा की आज देवाक आमी रूप रूप पळोवंक असाध्य पुनू देवाक आमी पळोवयेत एकामेकां थंय विशेश जावन आमच्या आवय बापाय थंय म्हज्या आवयक म्हज्या बापायक उतर प्रायाच्या मनशांक पळयत आसतना हांवें भोगोंक जाय देवाचें हाजरपण त्या देखून इसाया प्रवादी सांगता साळीसांनी सो आवस्वर चवथी ओळ तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस धोवे जातले तेत न्हय हांव तुमकां वावयतलो जशें हांवें येदोळ केलां तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो
हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हांगासर आसल्या प्रायवंत भावा भयणीनो, तुमी भिवची गरज ना. देवाचेर, जेजूचेर विश्वास दवरल्यार पुरो, ताच्या उतरांक तुमी खालती मान गेल्यार पुरो, तुमचे केस धोवे जावंक पुरो, तुमच्या कुडीर तुमकां त्राण ना म्हूण भोगोवंक पुरो, पिडा तुमकां दसूंक पुरो, खाण जेवण रुसना जावंक पुरो, पूण जेजूची सकत तुमकां जाय आनी ती उणी जावची ना. देवाचेंच उतर सांगता, तुमी बदलोंक पुरो, तुमी अस्खत जावंक पुरो, पूण हांव बदलो ना, हांव तसोच उरतलो, तुमकां ववयतलो, तुमची पिडा ववोंक हांव बळ दितलो, तुमकां सांगात दितलो. ह्या जेजूक तुमी सांगात दिवंक हांगासर आयल्या. जेजू लागीं आमी सांग्या, जेजू लागीं आमी सांग्या, हांव आयलां जेजू हांगासर, हांव आयलां तुजे सरशीन, तुजे सांगात रावूं, तुजो मोग करूं. तुमच्या बुकांत कोंकणी बुकांत आर 12 तुझे तोंड आयले हांवें ते गायले आय कशें केले हांवें आयकले तुझे तोंड आयले हांवें तें गायलें आयकशें केलें हांवें आयकलें आयकशें केलें हांवें आयकलें
नायले आवे ते गायले आयका शिंगेले आवे आयकाले तू हम सोड़ सोड़ वंदार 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 मोके लोलो ताकुड़दार मोके लोलो ताकुड़दार तू हम सोड़ सोड़ वंदार तू हम तावनाइले आवे ते गाइले आय कशे गेले आवे आय गाले तुझे तावनाइले आवे ते गाइले आय कशे गेले आवे आय गाले तुझे तावनाइले आवे ते गाइले आई कशे केले आवे आई काले मुगचनो अमे हरिय क्लानी मवांची पोली पोलेल्या अनिकम तिकशी जाता तंतु कशें मोव जाता रुकारासली ती पडली वारें पावस येवन दी ती सकयल पडना विचित्र म्हूण भोगता न्हय गी तो रूख उमटून पडल्या री तो रूख धरणीर समा जाल्या री ती पडली घट्ट उरता एका सूत्रान सांगचें जाल्यार त्या मुसांचो संघटीत वावरू ते सगळी मूस सांगता वावुरतात त्या देखून ती मोवांची पोळी घट उरता त्या मोवांच्या पोळयेंत रुचीक मोव मेळटा एक राणी मुसा भवारी हजारो मूस सांगता वावरता रात दीस म्हणले बरी ते मूस थोडे पटी झगडतात ते मूस थोडे पटी सामोर पडतात पण ते समाधान अपेक्षितात सांगता परत ते समाधानांची येतात या मुसात हांव न्हू आमकां मनशांक लिसांव मेळना गे बाबा भयणी न्हू मेळटा आमच्या कुटुंबात आसात आमची मालगडी त्या मालगड्या आवय बापय सांगता आम्ही संघटीत वावर करीचे आम्ही एकवटी जाऊन जियेचे कित्याक पवित्र सभेंत तांकां वृत्ती जबाबदारी दिल्या ते देखून भावा भयणो आमी मागया तांचे पसून ताणें केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा पसून मुखलो नियाळ आमी करूंक वेता आसतना जोगत्या देवाचें उतर आमी आयकोवच्याक आमी उबे रावया
सांजू हाँ पर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका ये सोमिया अध्याय पांच वाक्य एक तावनू सोला पर्यान हाचे उपरांत जू देवाची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजलेमा गेलो जेरुजलेमान बकऱ्याच्या दरवट्या लागीं एक तळें आसा ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसदा म्हणटात ताका पांच मंडप आसात कुर्डे थोंटे आरिगार अशें म्हूण जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो तुका बरो जावं खुशी आसा पिडेस्तान ताका साम दिली सैबा उदक आलयल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना हांव देवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्या की पयलो देंवता जेजून ताका म्हळें उठ घे तुजें हांतूळ आनी सल तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतूळ घेवन चलतास रावलो तो दीस साप तसो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जो देव सांगें लागलें आज साबत तुजें हांतूळ न्हू वावोन व्हरूंक तुका आड व्हरलां ताणें जाप दिली जाणें म्हाका बरो केलो ताणें म्हजें तुजें हांतूळ न्हू घे आनी सल म्हणून म्हाका सांगलें जुदेवानी ताच्या लागीं विचारलें कोण तो मनीस तुजें हांतूळ घे आनी सल म्हणून तुका सांगुल्लो पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें कारण ते सुवातेर लोकांची वडखेट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर सरलो उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो जेजून ताका म्हळें आळे आतां तूं बरो जालाय आनीक पातळ करिनाका ना तर पयलें चेपरा चड वायट तुका घडत तो मनीस सुदेवा सरशी वचून आपणा बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगें लागलो जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले पूण जेजून तांकां साप दिली म्हजो बाप सदां न्हीत वावरता हांवें तो सोसू वावुरता ह्या पासत ताका जिबीशी मारी जाय म्हणलें जुदेवाचे हट आनी की बोळ जालें देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो एक दीस एकलो स्वामीची तशेंच थोडी मोगरली सांजेच्या वेळार पयन करून वेताली तुमकां मोगरल्यांची वळख आसा गी आसा कशी वळख केली तुमी कशी ओ मस्टली हाडताना वळख जाली न्ही गी वय आनी अशें मोगरली तांची मास्कली विकोन सांजेचें तांच्या कुटुंबाक घरा पाटी येताली स्वामीजी ताच्या मठाक वसोन ताच्या घरा पाटी येतालो आनी अशें बाबा भयणीनो येता आसतना सांजेचें वारें पावस कितें करतली मोगरली मास्कली वरची ती बाटी माथ्यार दवर न्हू कशी म्हणी अर्दी वाट समकली मातयेक भिजोवना बारीक कुशी कापडिल्लें भिजल्यार इवडणी पूण स्वामीचें कालें करतलो ताचो शोलो काण दवर ना येयल्यार सगळो वयरता सकयल मुसर भिजलो आनी अशें वाटेर पावता आसतना एका पुलकारणेची आंगड पुलांची आंगड आसली कित्याक म्हळ्यार गडगडे सड आसले आनी ह्या संदर्भार ही मोगरली आनी हो स्वामीजी त्या फुलांच्या आंगडी भितर गेली आनी पुलकार्न म्हणाली मोगरल्यानो तुमी भितर येया तुमी स्त्रियो तुमी तेगा आसात स्वामीजी तूं थंयच राव स्वामीजीक थंयच सिटआउटांत रावयलें मोगरली भितर गेली पावस रावंसो दिसना
पावस रावाना थंय स्तंभ मार चोमचेंतलें न्हिदचें म्हणून तें देखून मोगोरलीं त्या फुलांच्या राशी बोवारी न्हिदलें भितर आनी स्वामीची भायर ताचें वस्तूर अंतूळ न्हिदलो. मध्यान रात जाली, वरां दोन जालीं, भितर आलें की न्हीद पडना, भायर आसतल्या स्वामीजी की न्हीद पडना. आतां तुमी खाले आसतात तांकां न्हीद पडोवना म्हण गी हें तुमी खालें दुसरें चिंतलें गी. आतां तुमी आसले कित्याक सांगा म्हाका न्हीद पडोवना म्हणून, म्हळ्यार तुमकांय पडोना. मागीर ती न्हीद पडना, येणे परतात तेणेंय परतात खालें केल्यार न्हीद पडना. भायर आयली मध्यान रात्री 2 वरां भायर आयली मोगोरली म्हणाली, स्वामीजी तुंय न्हिदोवन आयंगे? ना बाये, म्हाकाय न्हीद पडोवना. संभाशण जालें, संभाशण जालें इतलें गी मोगोरली म्हणाली, स्वामीजी आमी हांगा न्हिदता, तूं भितर न्हिदे म्हणून. जायच निर्णय जालो. कित्याक म्हळ्यार स्वामीजी केदाळय बरें कर न्हावन धूप घालून तेका उद बत्ती पेटोवन तो परमळ घेवन न्हिदोन सवय हांगा ही वाटेन खंय बरो मुतोवन ती घाट येताली आनी कालें जळारी आसल्यो शेनासो परमळ येतालो वा गाण येतालो ते न्हीद पडोवना. त्या देखून तो भितर गेलो आनी ते सर आसल्लीं फुलां त्या फुलांच्या स्वादान तक्ष न्हीद पडली आनी मोगोरली भायर आयली. तांणी ती बाटी खाण दवरली सुकोवन गेल्ली, ताका इल्लेशें पावळेचें उदक घालें, गाणं आयली. त्या गाणीन बरीं कर न्हिदलीं. हांगा इतलें जाय आसलें, स्वामीजीक फुलांचो परमळ जाय आसलो, मोगोरल्यांक मास्टलेचो परमळ जाय आसलो. सवय जावन गेल्ली तांकां, सवयाच्या बळान ती आसली. पळया बाबा भयणो, थोड्यो सवयो आमकां बदलूंक सोडिना, थोड्यो सवयो आमकां बदलूंक सोडिना. थोड्यांक बेश्टेंत फटी मारची सवय, फटीत मारची सवय, ही सवय जाल्या. इतली सवय जावन गेल्या गी घडये घडये फटी मारची. आनी थोड्यांक सवय खबरो काडच्यो, गरजत ना ताचे विशयांत तिचे विशयांत म्हाका गरजत ना. जाल्यार ताचे विशय कोत्ताय तुका, तिचे विशय कोत्ताय तुका. हांगा उजो दिवन जालो, ही सवय जावन गेल्या. भक्ता आमकां नाका, म्हाका गरज ना म्हूण भक्ता, सवय जावन गेल्या. सवय म्हाका बदलूंक सोडिना. थोड्यांक दुबाव करची सवय, इतलो दुबाव गी बेश्टें तरी दुबाव करचो. कोणाचे फोन आयल्यार कोणाचे ते फोन, इल्लो लेट जाल्यार खंय गेल्लो, खंय गेल्ली, खंय गेल्ली. सवय जावन गेल्या, ही मोडू मस्त खस जाता. थोड्यांक राती न्हिदेंत उलोवची सवय न्ही गे, मागीर सकाळीं सांगतात खालें उलयतालें हितू बारी डेंजर हें, दिसाक उलयल्लें सिक्रेट पुरो रातीं उलयतात. आनी ते उपरांत सुरू जाता मागीर दुबाव टेन्शन पुरा. त्या देखून न्हिदेची न्हिदेन उलोवची सवय आल्या उमते न्हिदा उदार न्हिदा नाकात तोंड दमता. बाबा भयणीनो, आयची सुवार्ता आमी नियाळटा आसतना एकलो पिडेस्त मनीस आसा थंयसर. कितले वर्सां तो कश्टतालो? 38 वर्सां जावन मोत तेंटू 38 इयर्स. आनी ताका इतली सवय जावन गेल्ली गी त्या बेत्सदा तळ्या लागीं बसोवन न्हिदेवन आनी कोणे कोणे दिल्लें खावन आरामशे कांय टेन्शन ना ताका, सवय जावन गेल्ली. कसली पिडा म्हणून त्या सुवार्थेंत बायबलान दिवना कसली पिडा ताका आसली. पूण थिओलॉजन्स देवशास्त्र सांगतात ताका खंयची पिडा आसली, आर मारली ताका. पर बाबा भेन्नो, थंयसर तें बेत्सदा थळें एक अजापाचें थळें. तें दिसाचें कळीत आसना आमकां, एक वारें वळता, वारें वळता आसतना उदक घालता, उदक घालतना जर पिडेस्तांनी वचून देवोन उदक कापडल्यार तांची पिडा गूण जाताली. पूण कळीत ना 10 वरां अर्गी 11 वरां अर्गी वा 2 वरां त्या कोणाक कळीत ना.
एक वारें प्रशांत वारें वळताना उदक घालताले आनी मुनीस लोक पिडेस्त राखो नासताले केदाळाय उदक घालता गी म्हणून 38 वर्सां जायते लोक पिडेस्त आयल्यात उदक आपोवन पिडा गुण जावन बरेंपण घेवन फाटी गेल्यात पूण हो 38 वर्सां जावन थंयसर राखोन आसा कित्याक बरो जावना तुमकां सवाल उदेना गी इतले जन बरे जाल्यात वो कित्याक बरो जावना थंयसर जेजू येता जेजू येता आनी त्या मनशाक पळयता ताची बिरमोत पावता जेजू एक सवाल विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा आतां आमकां बगना गी जेजून एक सवाल विचारयेत गी जेजू ताचें काळीज आनी मन पळयता ताचें कश्ट पळयता आनी ह्या संदर्भार जेजून विचारचें सारकें गी सारकें गी सारकें पूण पवित्र पुस्तकांत उरले कडेन जेजून गूण केल्लीं गणितां पळयल्यार जेजून तक्षेन तुजी पदकां बगसली वस तूं बरो जालाय वस कांय सवाल घालना वस पूण हांगासर जेजू सवाल घालता तुका बरो जावं खुशी आसा बाबा भयणो कित्याक म्हळ्यार 30 आनी 8 वर्सां ह्या पिडेस्ताक सवय जावन गेल्या ही सवय तुका मोडूंक जाय गी म्हूण सवाल घालता दुसरें सभार लोकांची ताका सळवळ जाल्या 38 वर्सां लोक थंयसर येवन वचून आसा ताका खाणी घालता बीक दिताले ताका खावकाण दिताले आतां हो बरो जाल्यार ताका कोणूच दिना ताजे देखून जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा तिसरें थंयसर तो बरो जाल्यार ताणे काम करी जे ताणे वावर करी जे पळय की न्ही त्या देखून जेजू चिंता हो कसो तयार आसा गी त्या देखून जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा पूण बाबा पिण्णो त्या पिडेस्तान एकच एक उतर सांगूंक ना म्हाका बरो जावं खुशी आसा गूण कर म्हूण सांगूंक ना पूण उरले कडेन पळया दावीदाचे पुता म्हजी काकळूत कर म्हाका बरो जावंक जाय उरले बो मारल्यात पूण वो काले करता दुरा सांगता वो ताची काणी सांगता तो म्हणटा हांव हांगा उदकाक देव हुकूम न्हेताना म्हाका सोडनात ते पयले देंवतात ही आमची सवय न्ही थोडी पटी चडता जावन आतां प्रायवंत आसा जाल्यार तुमकां म्हणचें न्ही थोडी प्रायवंता घरा कशी आसाय माय म्हळ्यार कशी आसचें पुता हो म्हाका खावंक किदें नात जेवंक किदें नात म्हणटात न्हे दुरां सांगची पळय माय म्हणाले दुरां सांगची तिणें म्हणचें न्ही तिणें आयकल्लें सोबी जावन गेल्या आमच्या थोड्या मलगड्यांक पुतान सुनेन धुवेन बरें करून पळयल्यार गुळयो हाडिल्यात मात न्ही ते मॅडिकलांत गेलां घरा जाल्यार गुळयो हाडिना म्हणटात हेने मासाचे पुडे साबोवंक जायनात ग्रायंडरान घाल कुडके कर पिठो पिठो कर दिल्या रे म्हाका मास दिनात म्हाका फ्रुट्सू दिनात दिल्यारय दिनात थोडे फोटे तांकां उडास आसना तें आमी समजोवचे न्ही गे माय वय थोडे फोटी गुळयो दितात उडास आसना केल्यात म्हणून गुळी दी रे म्हाका म्हणून काले मरतात गी घडये घडये गुळी गावन समजलें गी तशेंच हो पिडेस्त चाडयो सांगतलो दुरां सांगतालो आनी ह्या संदर्भार हो पिडेस्त चिंता म्हाका येदोळ मसो सबार जाणांनी काणी गेल्या 50-50 रुपयांचे नोट पूण वो बारी म्हजे विशयां विचारता हाचे तोंड म्हाका 100 रुपया मेळटात म्हूण चिंता जेजूता जेजू हुशार आसा जेजू मस्त हुशार आसा जेजू ताका समजता जेजू ताका समजता आनी म्हणटा उठ घे तुज्या हांतूळ आनी सल वो कितें म्हणटा पळय वो फटी कित्याक म्हळ्यार जायते जण ताका बरें करूंक तयार आसले उदकाक आतांत धरून देवूंक तयार आसले कितें सांगता म्हळ्यार पळया हो पिडेस्त दुबळ्यांतलो दुबळो थंयसर इतलीं वर्सां आसचे जाल्यार 38 वर्सां तो थंय जेवंक न्हय उपाशी रावले ताका खावंक खाण दिवं न्हय जेवंक खाण दिवं न्हय पियोंक उदक दिवं न्हय तर इतले कुमो केल्ले मनीस ताची बिरमोत पावन ताका उदकांत देवयनात गी तुमी सांगा देवय ते
ओ नाका म्हणतलो हेंक बोडची म्हणून म्हाका नाका एंत बेस्ट म्हणून वय मगाचो न्हू तो गटाय जोडूंक तयार नातलो तो थंयसर त्या जिवितांत संतृप्ती जोडनासलो आनी ह्या संदर्भार जेजू ताका अत्म्याची बरी भलायकी दिना बगर कुडीची भलायकी दिता उठ आनी सहल म्हणटा आनी थंयसर तो उठलो पूण जेजू सांगता बाबा भयण उपरांत तो परत देवळांत मेळटा आनी देवळांत मेळटना तो सांगता अळे आतां तूं बरो जालाय आनीक पातळ करिनाका ना तर पयलेच्या परस चड वायट तुका घडतलें पयलें ताका उठ हांतूळ घे आनी सहल म्हळें तो सरलो ताचे उपरांत जेजू त्या देवळांत परत मेळटना थंयसर भीक मागता आनी ह्या वेळार जेजू ताका बेश्टायलें अत्मी गटाय दिली आनी त्या संदर्भात तो बरो जावन गेलो बाबो भयण ह्या वेळार ताणें जेजूची ओळख धरली आनी तो संतुश्ट जावन सगळ्यांक सांगूंक गेलो ह्या संदर्भार जेजूक धरूंक जेजूक कश्टोंक ते जुदेव मुखेली आयले पूण भाव भयण जेजून गूण केल्ल्या ह्या असर्यतावन आमी शिक्षण कितें आमकां कसलें लिसांव मेळटा पयलें आमी केद्दांय सोवयाच्या बळान कितेंच करूंक नजो बगार चिंतून समजून आमी करजे आमी थोडे पूण सांगचे आसा ओ म्हाका म्हाका 30 वर्सां एक्सपिरियन्स 30 इयर्स एक्सपिरियन्स म्हाका कोत्ता म्हणून आनी हातूंत आमी मिस्टेक करता त्या देखून सवयाच्या बळान आमी कितेंच करूंक येचें नाका हरी एका दिसा आमी चिंतून आमची मेटा म्हणजे पावलां आमी काडया दुसरें बरें केल्ल्यांक केदाळय वायट आयकूंक मेळटलेंच मलगड्या आवय बापाय न्हू तुमी चिंतूंक पुरो हांवें इतलें केलें हांवें इतलो जागो केलो हांवें इतले पयशे दवरले पुरा केलें आतां म्हाका सांडून गेलें ही वास्तविकता त्या देखून तुमी केदाळय आशेवन बसो नाकात निराशेक पावतल्यात त्या देखून जे कितें देवाची खुशी आसा त्या प्रकार जातले देव म्हाका राखतलो म्हणल्यार भरवशान जियेया केद्दांच बरें केल्ल्यांक वायट राखून आसतलें हें आमी समजून घेवंक जाय तिसरें बरें करतना हेरांत कितेंच अपेक्षा नाकात थँक्स म्हणलो सुद्दां अपेक्षा नाकात कित्याक म्हळ्यार आज मनीस विघ्न विसरता आनी निमाणें हेरांक कुमक करताय तर कुमक कर पूण आळशी जावंक सोडिनाका आमी थोडे पटी कुमक करचें आसता काल एकली स्त्री आयली तेका भुरग्याक फीज भरूंक फीज दिवंक वस्तू रडूंक पयशे नातले आनी ती येवन 30,000 रुपया दिवन गेली आतां खंयचें बरें खंयचो म्हूण एक वांटो दिवन उरलो इल्लोशें तांकां कितें जबाबदारी जाय कितें म्हणटात तुमी संपूर्ण रितीन आमी अवलंबीत जावंक सोडनजो अर्दो वांटो दिजे अर्दो वांटो तांणी प्रयत्न करचे त्या देखून आमी खंयच्याय मनशाक संपूर्ण रितीन आळशी जावंक सोडिनजो हें आमकां लिसांव शिकयता त्या देखून भाव भयण ह्या संवसारी आमकां जावं पुरो ल्हानांक व्हडांक वा प्रायवंतांक आमकां जाय कुडीची घटाय मात्र न्ही अत्मी घटाय ती अत्मी घटाय आमी सोडिची जाल्यार ह्या संवसारी आमच्या 1000 राठावळी मदें थोडो विशय घेवंक जाय आमच्या अत्म्या खातीर एक काणी तुमकां सांगता बाबा भयण एकलो तरणाटो एकल्या धनयाच्या घरा कामाक भरती जालो आनी ताचे दिसपोटें काम आसलें रूख खातर न ते टिंबरा व्हरून दिवचे आनी सकाळीं तो सांजे मुसो रूख खातरता आनी फावो ती मजुरी ताका मेळ्ळी थोडे तेंपा उपरांत आनी एकलो तरणाटो भरती जालो तेंच काम करूंक आनी धनयान म्हयन्याच्या अखेरीक ताका सांबाळ दिलो पयल्याच्या वरनी इल्लोसो उणो आनी हो दुसरो तरणाटो कुबळ्ळो धनया लागीं गेलो आनी म्हणलो धनया हांव ही तेंच काम करता तेंच रूख कातरता रूख करून घालता त्या मिल्लान म्हाका कित्याक सांबाळ उणो धनी म्हणलो ते म्हजे लागीं इसार नाका तुवें कितलें काम केलां ताका मजुरी दिल्या ते कितें जाय कित्याक सोडून हें जालां म्हणून तुज्या पयल्याच्या त्या मनशा लागीं विचार आनी तो वेता त्या पयल्या कामेल्या लागीं विचारता आनी तो म्हणटा तुवें कितलें रूख कातरली हांवें 50 हांवें 100 कातरल्या त्या देखून म्हाका मजुरी चड मेळ्ळ्या कशें तुवें कातरली तो म्हणलो पयलो तो कामेले म्हणटा हांवें एक रूख कातर न आनी एक रूख कातरच्या मोदें इल्लोसो विशव घेतलो आनी म्हजें मोडू म्हज्या हातेर पाजलें त्या देखून म्हजें रूख वेगीन पडलें बाबा भयणीनो
सकाळी थांबून सांज पर्यंत आम्ही जायतो वावर करता जायतो वावर करता आमचे कूड थकून वेता आम्ही इतले पुरासेनेन भरता आमच्या कुडी भितर एक उत्म असा म्हणले आम्ही विसरून सोडता आमच्या कुडीक त्राण दिवचे कोणे आमच्या कुडी भितर असल्या अत्म्यान आम्ही इतले काम करता राती आमकां देवाक स्तुती करूंक आमकां न्हीद येता आमकां वेळ मेळना ताका लागून भाव भयणो कशें आमची कूड बुकेता कूड थान येता कूड एक पुरासन जाता तशेंच आमच्या कुडी भितर आसलो अत्म बुकेता लाल येता आश येता तान येता आनी विशेवाक राखोवन रावता त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी काम करतना थोडो वेळ आमच्या अत्म्या खातीर आमी दिवंक जाय म्हणजे मागणें करूंक जाय जावं करून 24 वरां एक अर्दो घंटो एक काल दो घंटो सोडया 5 मिनटां गुपीत रावन म्हज्या देवा सांगता एक पोटल्यार भाव भयणो बळ मेळटा त्या देखून आमच्या मालगड्याक आमच्या कुटुंबांत मागोवंक तो सुक्त वेळ आमी दिवंक जाय तांकां त्या उतर प्रायर जाय समाधान कितली ती मागतात तांकां मागलें थोडे पडे पासां जायना घरांत करंद जाय घरांत झगडें घरांत विविध राठावळे वरवीं उलोवणें सड जाता त्या देखून भाव भयणो आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या मालगड्यांक तो वेळ आमी आमानत करून दिवया आमच्या मालगडी घरा आशा येतात सांगात त्या कुटुंबांत मागणें करचें आमचे कितली राठावळी आसल्या रे संजेचे एक अर्दो घंटो काल दो घंटो आमच्या वडिलां सांगता आवय बापाय सांगता कंथारां म्हणून गे देवाचें उतर वाचून गे मागणें करया तवळ तांकां अत्मी घटाय मेळटा आनी ती घटाय आमचे थंय वाळटा त्या देखून भाव भयणो ह्या संवसारी आमकां जाय कशी कुडीची घटाय अत्मीक ही घटाय आमी ह्या संवसारी तात्कालीक नागरीक पूण आमी शाश्वत सर्गेच्या राजांत म्हणलें विसरोवचें नाका आमी संवसारांत आमी तात्कालीक म्हणी मेकळे जावंक जाय पळया तुमचे समोर दूद आनी उदक दवरल्यार दुदाक उदक घाल्यार वा उदकाक दूद घाल्यार कोण पातळ जाता न्हिदिल्ली पुरो उठा पळय कोणें पातळ जावचें दुदान की उदकान हें कशें गुत्त तुमकां दुदाक उदक सवय आ गे दुदाक उदक घाल्यार वा उदकाक दूद घाल्यार कोणाचें बळ मोडचें दुदाचें दूद पातळटलें म्हणटा आमी न्ही गे कलो इपारेस पळया अपुट्ट दूद दाट दूद उदक पडलें लक्षात कॅपेसिटी गेली दुदाची त्या देखून उदक म्हणटाय त्या दुदाक एब्बे तूं इतलेंच गे तुका बारें मान दितात तुका बारें भद्रतेन पॅकेटीन घालून विकतात पूण म्हजे सरशें येता ना तुका कांय ना कॅपेसिटी म्हणून तर भाव भयणो आतां ह्या दुदान त्या उदकाक सांगाचें तुजें कांय न्ही म्हजी कॅपेसिटी पळय म्हणून कालें करचें त्या दुदान कालें गी करूंक जाता कालें करयेत उदकावटूक बरसो नजो न्ही गे पळय मू ओके कितलो वेळ 5 मिनटां आतां 5 मिनटां हे उदका हांव पयस रावतां 5 मिनटांनी येता पातळ जायना जाता एक अर्दो घंटो पयस रावल्यार पातळ जाता एक घंटो पातळ मर कितलो घंटो पयस रावचे ना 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 आतां मिक्स जायचे उदकाक शिकयचे न्हय आतां उदकान तमाशे करता जाला दुदाक पळय तुका कॅपेसिटी ना तुका बळ ना म्हणून आतां दुदान उदकाक सांगचे पळय म्हाका कॅपेसिटी आसा म्हणून आतां अर्दो दीस रावला पुरो गी दुदान ना सड्ड म्हळ्यार एक 12 घंटे पयस दवरा दुदाक दूद घालें जाता पाट जाता पूण दूद दुदत न्हय पाट जालां दूद दुदत न्हय एकत तें दही जाता ना जाता दूद फुडता ताच्या उपरांत उदकाक घाला ते दळ म्हणटा दूद एबे उदका आतां तुजी कॅपेसिटी काय तूं पोंदा आसा हांव वयर आसा न्ही गी पळय दूद उदकातावन थोडे घंटे सपरेट रावले दूद फुटले दूद दही जाले पूण उदकाक सोलवयले भाव भयणीनो ह्या संवसारी
आमी हर एक लेन दूध पण संसार उदाक समजलेंगे संसार म्हणता ए मनशा तुका कॅपॅसिटी ना तू मुझे सांगत एकवडताय मुझे सांगत जी येताय सोलवताय दुखा गळयताय रडताय हाक बोब घालताय तुका कॅपॅसिटी ना म्हाका कॅपॅसिटी आसा तुका कंट्रोल करूंक तुम्ही घाले म्हणतात ओय म्हाका कॅपॅसिटी ना ओय हांव सोलवलो सोलवली दुदान केल्ले बरी गरजे आमी सपरेट रावजे त्या देखून पवी सभेंत भाव भयणो ओ प्राजीत असो काळ ओ भाग्यवंत हप्तो मेळ्ळा संसारात हांव मेकळी जावं समजले गे आमी पळया कितले म्हयने काजर गम्मत नाटक ते हे म्हणून संसारांत मेक आमी एक जावन आसले हांव आमी थोडे पटी सोलवतले हांव पूण आतां आमी ह्या 40 दिसांनी पयस रावता आसतना संसार सोलवला आमच्या साबार वडण्यो सोलोवन गेल्यात आमची साबार पातकावन धुवन गेल्यात कित्याक आमी मेकळी जावल्या आमी सॅक्रिफीस केला आमी त्याग केला त्या देखून आमकां अत्मी घटाय मेळ्ळ्या जिजून दिल्ली ही घटाय घेवन आमी संवसारी खंयचीय कश्ट येवं दी खंयचीय पिडाय येवं दी आमकां ती सोसूंक बळ मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून बाबा भयणीनो जू हांव सुवांजेल सांगता अध्याय 16:30 संसार तुमकां अकंत बेजारय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला त्या देखून मलगड्या बाबा भयणीनो हे संवसारी कश्ट तुमी सोसल्यात आनीक सोसूंक मेळटलें पूण भियेनाकात धैर्य घेया आमकां सर्वेस्पर देव राखून व्हरता त्या देखून बाबा भयणो जिवितांत कश्ट बेजार येताना कितें करतात सगळें सोलवलें सगळें मुगदलें म्हण चिंतात एकलो बरें ना सांगता इवल मायंडेड पीपल इफ दे ब्रोक वन्स दे आर ब्रोकन फॉर एवर बट सेंटली मायंडेड पीपल आर नॉट लायक दॅट इवन इफ दे आर ब्रोकन दे जॉयंट अगेन वायट चिंतपांनी भरलेले मनीस एक पटी सोलवल्यार चिंतात काय जालें आमचें मुगदलें वायट चिंतूनच आसचे मनीस पूण एक बरी चिंतपा दवर न्हू संताचे जिणेंत भगवंतपणाचे जिवी जिवन आसचे एक पुटी सोलवल्यार ते परत उडतात आनी जिवितांत येवच्या हर एका कश्टांक परिहार सोदतात त्या देखून भाव भिण्णो आमच्या दिसपट्या जिणेंत आमी वायट चिंतून वायट ओंपून जिवचे नाका त्या जाळ्यार आमकां अत्मीक घटाय मेळना आमी चिंतांव आमी सोलवल्यांव आमचें मुगदलें आमच्या बगलेक देव ना आमच्या बगलेक आमच्या आवय बापी ना आमची इश्ट ना तुम सांगता आनी भोगता आमकां त्या देखून आमी बरें चिंतया बरें उलोवया आनी ह्या संदर्भार आमच्या कुटुंबांत आसलेली मलगडी हांसोन संतोशान जियेतली बाबा भेण्णो कोट्या चिंतपाची मनशां जिणेंत एक पोटी ती सोलवतात पुनो बरी चिंची मनशां सदांच जीक घेवनची येता त्या देखून भाऊ भयणो कश्ट येताना म्हजे कश्ट पयस कर देवा म्हूण मागचे न्हय बगार कश्ट सोसूंक बळ दी देवा अशें आमी मागूंक जाय जिणेंत सोलवणी मेळ्ळ्या संदर्भार आमी सोलवल्या म्हूण भोव मारचे न्हय बगार ह्या सोलवणेंत जैत जोडूंक म्हाका धैर्य दी देवा म्हूण आमी मागूंक जाय जैत ते पटी आमी मागचें म्हजे कश्ट पयस कर देवा म्हजे कश्ट पयस कर देवा हें सूख कश्ट पयस कर देवा म्हण मागचें न्ही कश्ट सोसूंक बळ दी देवा सोलवणी अर्यकल्यान लाबतली ह्या सोलवणेंत जैत जोडूंक धैर्य दी देवा म्हूण आमी मागूंक जाय ता देखून भाऊ भयणो देवा लागीं मागल्यार तो कितें आनी कशें दिता म्हणलें समजोवया जर आमी दिसपडटें देवा लागीं म्हाका घटाय दी देवा म्हाका स्ट्रेंथ दी देवा म्हूण मागल्यार तो कितें दिता आमकां डायरेक्ट आमकां घटाय दिना काले दिता कश्ट दिता कश्ट दिता आनी कश्टांत आमी घटाय कितें म्हणलें समजता ते कश्ट दिता त्या कश्टांत आमकां घटाय कितें म्हणलें समजता तो व्हड आमी संतोश पावता आमी देवा लागीं म्हाका जानवाय दी देवा गिन्यान दी देवा म्हूण मागता पूण तो कितें दिता देखूय तें दिता प्रॉब्लेम्स समस्या दिता समस्या दितलोच कोणाच्या कुटुंबांत समस्या ना तुमी मागला गे म्हाका समस्या दी देवा म्हणून
एक दीस मगला पण तुम्ही मगले काले म्हाका जनवाय दी म्हाका बरी बुद्धी नाही गे पण समस्या दिल्या हे समस्ये परिहार करूंक देव जनवाय दिता तो वळू जनवाय कितें गिन्यान कितें म्हणलें समजता आमच्या जिनेंत भाव भयण अभिवृद्धी जाय म्हज्या वावरांत म्हज्या बिजनेसांत अभिवृद्धी कर म्हूण तुमी मागल्यार देव कितें दिता डायरेक्ट तुका अभिवृद्धी पावयता गी ना आमच्या हाताक आनी पांयाक बरी बळ भलायकी दिता आनी तूं वावर कर धा बोटां सरय आनी पांच बोटांनी तुजें पोट भर ते देखून ती घटाय आमी जोडतल्या आमी देवा लागीं वचून धैर्य मागल्यार देव कितें दिता भिरंकूळ भिरंकूळ वातावरण दिता त्या भिरंकूळ वातावरणांत धैर्य आमकां मेळटा आमी सोस्तीकाय मागल्यार आमकां देव थोडे पटी मस्तो राखयता ते राखयता आसतना आमकां कळटा की सोस्तीकाय कितें म्हणलें आमकां मोग जाय आमकां मोग जाय म्हाका मोग दी देवा म्हूण मागल्यार देव कोणाक दिता साबार जाणां मोग नातल्या मनशांक दिता पयलें वचून त्या मनशां मोग दी मोग नातली मनशां तुज्या बरें आसा तांचो मोग कर आनी ह्या संदर्भार आमकां मोग मेळटा ते देखून भाव भयणी न्हू हांवें विचारलें म्हाका मेळना पूण म्हाका जाय तें देव दिता आय रिसीव नथींग वॉट आय वॉन्टेड बट आय रिसीव एवरीथींग वॉट एवर आय निडेड उडासो वरा हांवें विचारलें म्हाका मेळूंक ना पूण म्हाका कितें गरज आसा तें मेळ्ळां आमच्या कुटुंबांत पळया समाधाना खातीर आमी मागिल्लें आसा आनी देव इनकार करिना समाधानेन जियोंक आमकां अवकाश कर दिता तर देखून भाव भयणो आमी रेखलेट उबे रव्या आमी एक गीत गावया तुंस पुरो सोमया तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो पोस करताय तूं दिवन सोरो दुस्मानां तावन कर्ण पारोत तुंस पुरो सोमया तुंस पुरो तुजी सकत पुरो तुजो मोग पुरो तुजो सांगात पुरो म्हूण आमी गायन करया ह्या संदर्भार भाव भयणो आमचे जिवीत विशेश आमच्या मलगड्याक जेजूच्या पांयां तळ समर्पण दिवया जेजू ते आसली सकत विशेश आमच्या मलगड्या तें वळोवं दी आनी ह्या संवसारी तांणी काडिल्ली ती वावंट तांणी भोगिल्ले ते कश्ट ह्या उतर प्रार तांणी नियळटा आसतना एकाचे संतृप्ती संतोश तांकां भोगोवं दी आनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या भव्य सभेन आमच्या समाजेन तांकां हर एकले तांकां मानतात तांकां गौरव दिता म्हणलें भोगोवं दी आनी ह्या संदर्भार हें गीत आमी तांचे खातीर जेजू लागीं समर्पण दिवन तांकां जेजू सुपुरो आनी जेजू सांगता आमचें जिवीत आमचो खरो मोग तांकां फुरो म्हणलें आमी मागया